like, subscribe, and get notified. Retired Superintendent of Police reflects on why crimes have increased in the recent past. He said dacoities are nothing new, but earlier they were conducted by criminal tribes from Karnataka. Now he narrates how police go home when on night duty, due to two-wheelers, and are not available at the police station at night, and how inquiry officers deter complainants from filing police complaints. दाकोइटी आधी जाल्ली आसा. म्हाका याद आसा की आमचो MPT चेअरमॅन आसलो भाटीकर, तेगे घरा कडेन दाकोइटी जाल्ली 25 वर्सां फाटीं. ते मागीर कर्नाटकांतसून मेळ्ळेले हॉस्पेट मेळ्ळे, पार्ट प्रॉपर्टी रिकवर जाल्ली त्या वेळार. आनी तेंचो मोडस कितें आसलो, ते क्रिमिनल ट्रायब्स आहाय पळय तेंचे मेंबर आसले. ते सायडीन बेल्लारी सायडीक रावप तेचे, तेका धरिल्ले. आनी तेच्या आदीं जाल्ली 96 जाल्ली तेन्ना मागीर उमेश गांवकर PI आसलो. त्या वेळार तो क्रायम ब्रांचान आसलो, हांव PSI आसलो क्रायम ब्रांचान. आमी गेल्ले थंय आनी एक ग्रुपूच हाडलेलो. तांकां मागीर कालांगूट बी व्हेल्ले. अंजुनान दाकोइटी जाल्ली, काही जाग्यांनी जाल्ली. डिटेक्शना एफर्ट्स घालतले. रेजिस्टर करून नासल्यार एफर्ट्सूय नाय, ती तशी न्हिदता. हांवें आतां पळयल्लें आसा जायते कडेन की आमचो ड्युटी ऑफिसर आहाय पळय ते पयलीं लोक, तुजी समज मोटरसायकल गेली चोरयेक, तुका भंय घालतले, कोर्टां वचचें पडटलें रिकवरी जाल्यार. मेळ्ळ्यार आमी तुका दिताय न्ही फोन करून. तशें जाता. एक गोश्ट जाल्ली मडगांव टावनांतच. जे कोणाची बायक गेल्ली तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो एम्प्लॉई, आनी तेजो चेडो आहा तो बाई नायका घरा मुखार एक रेस्टॉरंट चलयता. HDFC बँक ब्रांच आहा थिंगा आख्या. तेजे फुडल्यान पार्क केल्ली बायक चोरये गेली 2022 ती चोरये गेली. तो रिपोर्ट करपाक गेलो. ताका सांगलें कोर्टां वचचें पडटलें. एक एंट्री केली, डायरीचेर पसून ना, ताका बरोवन घेतलें, दुसरें तेवटूच ना, आनी एंट्री मारली. हें जालें केन्ना जुलय 2022. तेजे इन्शुरन्स आसलें नोव्हेंबर 22 पर्यंत. तो पावट्यो मारीत आहा थंय, ती रेजिस्टर जायना. मागीर थिंगा आयलो तो. हांवें फोन केलो, PIकूय फोन केलो. ते म्हाका धाड गेलो तो. मागीर ताका सांगपाक, मागीर ताका सांगलें आतां डेटीन दी म्हणून. जेन्ना तो पावलो परत डिसेंबर जालो. इन्शुरन्स सोंपली न्ही. इन्शुरन्सा तेन्ना घालतले तेणी. इन्शुरन्सान कितें सांगलें, FIR कॉपी हाड. FIR नासली, ताका मेळोंक ना. ते वेळार बेजिकली ह्युमन इंटेलिजन्स आसलें. आमचे ग्राउंड स्टाफ आसले पळय, एक DCA म्हूण आसलो हवालदार मडगांव, एक कोमरपंत म्हूण आसले. ते सारके भितर घुसोन इन्फॉर्मेशन काडटाले. आनी एक अनिल कोटरकर म्हूण आसलो, तांकां इतलें ग्राउंड लेवल खबर आसताली कोण येता तो. आतां आमचे सगळे आर्टिफिशियल जाले. ते वेळार 96 to 99 हांव कुंकळे आसतालो. ते वेळार कॉन्स्टेबल लेवल आमकां मेळटाले रातची सुद्दां नायटी, बॅरेकान रावताले. EMI नासल्यो त्या वेळार टू व्हिलराच्यो. हांव कुंकळे आसतना ते स्टाफ आसले पळय, विकली एकदां वताले घरा कडेन. कुंकळे पेडणेर स्टाफ आसलो आनी खंयचो स्टाफ आसलो. रावप ते बॅरेक्सान. तुका जो कोण लागीं रावतालो तो गरोवतालो म्हूण जेन्ना आमकां जाय एटलिस्ट 50% स्टाफ आमकां रातचो इमर्जन्सीक मेळटालो. 2012 पर्यंत मेळटालो. त्या वेळार हांव STPO आसलो बिचोले. आतां तुका कोण मेळना. आनी सिस्टमूय वेगळो आसलो. नायट रावंड जे आसले पळय, देवर सिन्सियर फूट पेट्रोलिंग स्टाफ. आतां कितें करप, आतां बायक जाल्यो,
बायक खंय दवरले न्हिदले. हांव नायटी आसतना म्हाका संवय आसली, आमी त्या वेळार रायफल दिताले न्हिदना जावपाक. आमचे हिंगा बिचोले 2-3 जाण आसले, तांकां संवय आसली कदंबा बसीन वचून न्हिदपाक. तेंची रायफलाच काडून हाडटालो. फुडें मागीर ती डिटेरंट जातालो. हें करना आतां तें बदललां सगळें. Are you coming for IFFI? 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 इफी IFFI? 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 IFFI is a 9-day international film festival of India where cine enthusiasts come together to celebrate the art of cinema. This year is the 56th edition of it. हेलो, माय नेम इज सिद्धार्थ नाइक. अपन इस सिनेमा है. मैंने भी कार्ड कर दिया है. और आप लोग जल्दी से आओ कलाकृतिनो, जल्दी से अपना यूनिट कार्ड ज्वाइन करो. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.